भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जुवां प्रमाणे शुभवार्तांत 22:20-27 वोळ 27 जॉन चॅप्टर 20:27. सकाळच्या वेळार उतार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी घेवया हे उतार. जेसू म्हणटा कोणाक तोमासाक म्हणटागी. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुझे बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड. म्हज्या कडवळांत घाल. बेविस्वासी जायनाका. परतून म्हणटा हे उतार घेवया आमी. जॉन चॅप्टर 20:27 जुवां प्रमाणे शुभवार्ता 22:20 वोळ 27 आमकां अशें म्हणटा. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें. जेजून उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुझे बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड. म्हज्या कडवळांत घाल. बेविस्वासी जायनाका. ह्या शुक्राच्या दिसा आमी मागूंक जाय. साम 51:10 एक निर्मळ काळीस म्हाका रचून दी. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका आज रचून दी. एक नवो थीर आत्मो आज म्हजे भितर घाल. निर्मळ काळीस, खलते काळीस, देव बिरांतीचे काळीस, जेजूच्या मोगान लासचे काळीस, देवा संगत रावचे काळीस आज म्हाका निर्मून दी. हे पवित्र आत्म्या आज जेजूच्या मोगा लागीं म्हाका व्हर. आज सुतार म्हणटा की बो अपुरबायन. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुझे बोट हांगा हाड. म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाड. म्हज्या कडवळांत घाल. बेविस्वासी जायनाका. बगर सतमान. तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेसून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमानताय न्हय. पळय नासतना सतमानतांतले कितले भागी. म्हज्या मोगाचे न्हू दिसान दीस आमी बेविस्वासी जाता. आयचो दीस एक अर्थ व्हरतो आशिर्वादाचो बेसव असो खंयचो जावन आसा. आज आमचो विश्वास सोम्याक वाडोवन सोम्याच्या मोगान एक जावन रावचो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू तोमास म्हणटा की जेजूच्या तोंडांतले उतरां भायर येयल्या वेळार जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सतमानताय. तोमास म्हणटा तवळ तोमासान म्हळें
म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा. ताळणी येताना म्हणूंक जाय म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा. तेंते सवा जैत वतना म्हणूंक जाय म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा. नाका जाल्ले मोती देता आसतना म्हणूंक जाय म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या. एक पटी म्हणचे न्ही, म्हणा 10 पटी 20 पटी म्हणा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. नाजाल्यार कोंत कोणा म्हणया म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू देवसाराची हर एक सकत आमच्या भोंवतणी आमच्या जैत व्हरूंक आमच्या कुशीन रावता. त्या खातीर रिव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा जुवांच्या उगडापणान 23 वोल्ड 20 म्हणटा की हांव तुज्या दाराला काळजाच्या दाराला उबो आसा. कोण म्हणटा? जेजू. जेजू. परतून जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 7 म्हणटा की प्रत्येक उत्पत्ती पुस्तकान 24 वर्स 7 म्हणटा की पाताक तुज्या दारा लागी वेट कर परत करून रावून आसा. पाताक म्हज्या मोगाचे न्हू देवसार विंगड रूप घेवन आमच्या येना. एक आमचे भितर म्हणजे आमच्या पाताक जावन आसा व्हडले देवसाराची करणी. हर एका दिसा आमकां सकयल घाल. देवाची कृपा जोड घेनासतना एक अडकळे हाड ब्लॉक करून दवरची देवसाराची सकत आमचे तोर भायर घालूंक जाय. ती जावन आसा पाताक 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 विंगड विंगड रितीन. आस मागण्या प्रत्येक तरा बेविश्वासी आमी जाल्या. बेविश्वासी कितल्या फुडें आमची जिवीत आमी बेविश्वासी जालो म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी आज पळय म्हणजे आज शुक्रार जावन आसा. आमी कितलो वेळ सोम्या दिता, कितलो वेळ सोम्या सांगात आसता, कितलो वेळ आमी सोम्या विशय उलयता, कितले देवाचे उतर आमच्या जिबेर आसा, कितले देवाचे उतर आमच्या मोतींत आसा, कितले देवाचे उतर आमच्या काळजांत आसा. खंयचे उतर म्हज्या काळजाक लागला, खंयचे उतर म्हज्या काळजाक लागला. हांगा पळय प्रत्येक तरां सकाळच्या वेळेर उतर आमी घेवया. खंयचे? जॉन चॅप्टर 20 वर्स 27 उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें जेजून सांगलें तुजे बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. कित्याक तोमास दुबावलो. तोमासान आमी कितलो दुबावता म्हज्या मोगाचे न्हू. आमी आमचेर पातयेवन आसा जावं फुरो संवसार वस्तूचेर इश्टाचेर तांचेर पातयेवन ताणें सांगलें सगळें रायट म्हण आसा. म्हज्या मोगाचे म्हाका कळीत आसा एक फावटी एका रेसिडेन्सी रिट्रीट एक सुमार 28 इयर्सचे भुरगे रितीरेक आयिल्ल्या वेळार ते म्हाका तेजे मोबायल दाखोवन म्हणा लागले की ब्रदर ह्या व्यक्तीन इतली भासवणी म्हज्या जिवितान केल्ली, इतली पुरो प्रॉमिस दिला ताणें. काजार पक्का म्हाका म्हणालो 100% हांव तुजे काजार जाता. आमी 4 वर्सां मोगान आसल्या. इतली भासवणी सगळी मेसेज्यो म्हजे लागीं आसा. आज म्हणटा की हांव तुका वळखना, म्हाका तूं नाका, कित्याक म्हाका दुसरे तुवें चड मोग करतलें मेळना. तेकाच हे भुरगे म्हणटाले ब्रदर कितें करचें म्हाका कळीत ना, म्हाका जियोंक नाका. एक बसवणी तेणी पळयत आसतना, एक प्रॉमिस ताणें दिले पळयत आसतना, ताणें दिल्ले मेसेज हर एक पळयत आसतना म्हजे काळीज कुडके जाल्ल्या बरी जाता. म्हज्या मोगाचे न्हू मनशाच्या बसवणेक मनशाच्या उतराक आमचे काळीज कुडके जाता. जाफर दोळ्यांतल्यान भरता दुकां. त्या खातीर जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां, दुकांनी सूख रस्तलो तस सांबाळता तुका. दुकांनी सूख रस्तलो तो जेजू तुका सांबाळटा. ताची बासवणी खरी जावन आसा, ताची बासवणी खरी जावन आसा, ताच्या बासवणी म्हणजे सकत आसा. आज मुखार आमी पळयता आज हर बासवणी वयर आमी ध्यान दिवया. हांगा जेजू म्हणटा तोमासा. तोमासाच्या जिवितांत दुबाव आसलो. तोमासाक सोडना. तोमास तूं म्हज्या सांगता आसता दुबावलय आनी तुजी गरज ना म्हणना. जेजू म्हणटा बापूर भायर. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजे बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय, म्हजे हात पळय. हाताच्या खिळे तपल्या गायन तुजे बोट घाल आनी तुजे हात हाड आनी म्हज्या कडवळान घाल. असो विश्वास जायचे न्ही की हांव विश्वासी देव, हांव विश्वासी, हांव तुज्या मुखार आसा. जफानिया 3:17 म्हणटा की जफानिया 3:17 म्हणटा की हांव तुजो देव तुज्या मोदेर रावतलो, हांव तुजो देव तुज्या मोदेर रावतलो. ही भासवणी न्ही की म्हज्या मोगाचे न्हू. देवान कोणाक सोडला, कोणाक सोडला? आपल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक मनशा कुळाक ताणें समर्पण दिलो. कित्याक? सगळ्या मनशा कुळान तारण सुटका सोडवण जोडण्याच्या खातीर. हे भुरगे 4 वर्सां मोग केल्ल्या तळेटान दिल्ले हर एक भासवणी बरे कंटेन सेव करून दवरला. हांवें सांगलें बाये तो गेलो दुसऱ्या सांगाता. आज तूं करगाते आसे, करगाते आसे, करगाते आसे. एक काम कर, इतली भासवणी तुज्या मोबायलार आसा. एक काम कर आतां, एक काम अनेक देवाची भासवणी त्याच मोबायलार तूं बरोवन सुरू कर. वर्ड ऑफ गॉड, प्रॉमिस, देवाच्यो भासवणीचे उतार, प्रॉमिस ऑफ वर्ड ऑफ गॉड सगळे बरे बरे बरे.
आता कितें कर, ते पाठ डिलीट कर आणि हो पाठ सुरू कर. आता जे कितें पोरणे जाले ते सोड, जाले. देव वर्त्या मोगान तुका भरतलो. बाया रितीरेक आयले की त्या देवाच्या मोगान तुवें भरच्या खातीर ह्या रितीरेक आयले. प्रत्येक तरा बासोणी दिल्ल्यानी तुका विसरला, बासोणी दिल्ल्यानी तुका विसरला, लेकिन बासोणी दितालो, दिल्लो आणि प्रत्येक तरा हर एक दिवस सांगत आसलो तो देव, तो केदीच तुका विसरचो ना. मोगाच्या न्हू, हे उतार मतीन दवरा. रचलो देव हर एक दीस पोसता, रचलो देव हर एक सांबाळटा, रचलो देव हर एक ध्यान दिता. जांफळो आज शुक्राचे मोतीन जायती खंत आसा, जायती राटावळी आसा. कित्याक म्हजी भुरगीं अशे, कित्याक म्हजे कुटुंब अशे, कित्याक म्हजे जिवीत अशें जाता आसा, कित्याक म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना, कित्याक वाय म्हणले क्वेश्चन एवरी डे आमकां सतयता. जांफळो कित्याक ही पिडा. केदाळा म्हजी शुगर लेवलाक येता, केदाळा म्हजी बीपी कंट्रोलाक येता, केदाळा म्हजी पिडा म्हजे तो सोडून वता, केदाळा म्हजे पिडे वखद. मोगाचें न्हू, आज म्हणया आमी सोम्या म्हजो बेविस्वास तूं पयस कर, बेविस्वास. त्या खातीर एक उतार आमकां भोव अपुर्बायेचें अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 84 वर्स 10 म्हणटा. किर्तनांत 84:4 वळ 10 अशें उतार म्हणटा. पळया, तुज्या आंगणान काडचो एक दीस, तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसा उपरांत चड बरो. परतूर म्हणटा आयका, तुज्या आंगणान काडचो एक दीस. कितें उतार सांगता म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाच्या मोगाचो अनुभव खरी एका दिसा हांवें तुवें करूंक जाय. जेन्ना तूं सोम्या सांगाता बसताय, जेन्ना तूं सोम्या समोर बसताय, जेन्ना तूं सोम्याची काकुती अनुभव करताय, जेन्ना तूं सोम्याचे दैवी शक्ती अनुभव करताय, हे संवसाराची खंयची वस्तू कांयच न्हय म्हूण दिसता. पळया सांताचें जिवीत म्हज्या मोगाचें न्हू, पळया भाग्यवंत मदर तेरेसाची जिवीत म्हज्या मोगाचें न्हू. ती एवकरिस्ता मुखार हर एका सकाळी खर्च करतली. पळया एक दैवी सकत तिणें जोड घेतले. हे भाग्यवंत सांतीन तीन जाली म्हज्या मोगाचें न्हू. आज देवान आमकां भाग्यवंतपण आपोवणें दिला. ह्या सकाळच्या जण एकला आमकां ताणें भाग्यवंतपण आपोवणें दिला. त्या खातीर एक कडेन आमचे दोळे धांपया, ह्या गायनान भाग घेवया आनी देवाक आज आमी अर्घा दिवया. मोगाळा बापा, तुका ह्या सकाळच्या वेळार तुका अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. बापा, तुज्या मोगाचो अनुभव तूं आमकां दिवन आसाय, तुज्या मोगान तूं आमकां भर नासाय. बापा, बापा तुजे विस्वासी मोगान तूं आमकां भर नासाय. हर एकल्या विशयान तुका कळीत आसा बापा, हर एकल्या विशयान तुका कळीत आसा बापा. बापा, आज ह्या वर्त्या मोगान, वर्त्या पदवेन, वर्त्या कृपेन, वर्त्या सक्तेन तुज्या भुरग्यांक तूं भरते आसाय. बापा, बापा हे सकाळ तुका अर्घ येता. सोम्या तुका आमी स्तुती करता, पवित्र आत्म्या तुका आमी वाकणटा. हो दीस चलोवंक जायसी कृपा, बोळ, सकत पदवी तूं आमकां दिते आसाय. तुजे दैवी कृपेन तूं आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. ह्या गायनान भाग घेवया, परत देवाची उतर आमी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयता, तुका पळयता. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयता. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो
रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. Psalm chapter 84 verse 10 उतार म्हणटा. Psalm chapter 84 verse 10 म्हज्या मोगाचें उतार अशें म्हणटा की तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां परस चड बरो. आज शुक्राच्या दिसा एक ल्हानशी हांव काणी तुमच्या मुखार दवरता. हे सुकणें डेझर्टांत पडोवन आसलें. डेझर्टांत एका प्रत्येक तरा मरुभुमी सुवातेर पडोवन आसलें. ते उडोवंक जायनासले. म्हज्या मोगाचें न्हू ताका एक तराची पिडा तेजे पांकां पुरा झडोवन वयताली आनी त्या सुवाते ते बसून रावले. ना उदक ना कांय ना कांय ना. आनी हे सुकणें हर एक सरट्ट आसतना हे पारवो उबोवन वेताना तेणें पळयलें आनी त्या पारव्याक आपयलें तेणें आनी म्हणलें गे पारव्या म्हजे कश्ट समजून घे तूं खंय वेते आसाय. पारवो म्हणूंक लागलो हांव सरकार वेते आसा. ताका म्हणालें एक काम कर देवा लागीं सांग म्हजे कश्ट केदाळा परिहार जाता केदाळा सुटका मेळटा केदाळा म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. हांव सदां करगते आसा ह्या डेझर्टांत आसा हांव मरुभुमी प्रदेशांत आसा उदक ना म्हाका म्हजी पिडा वाडूनच आसा. आनी हो पारवो सरगार गेलो आनी दुताक मेळ्ळो आंजपुडव्या मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें सगळे समस्या. हांव येता आसतना एका सुकण्याक पळयलें ते जायते रोडोवन आसा जायते रोडोवन आसा सदां कश्टांत आसा सदां करगते आसा ताजी पिडा वसना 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 म्हणून ते करगोनत आसा. ताकाच प्रत्येक तरान हो आंजपुडव्यो म्हणा लागलो की तूं कित्याक म्हळ्यार आनी 10 वर्सां ताच्या जिवितान कश्ट आसा आनी 10 वर्सां ताच्या जिवितान कश्ट आसा. ताका पारवो एकदम सॅड जालो. तर हांवें कितें म्हणून एक काम कर ताका वचून सांग हर एक दिसा ते कश्टाक ताका सांग अर्गा तुका थँक्यू जिजस थँक्यू म्हणून सुरू कर हर एक तुवें कश्टाक. आनी प्रत्येक तरान पारवो आयलो आनी त्या सुकण्या लागीं म्हणा लागलो की तुजे कश्ट वेगळीचे परिहार जाता. तूं एक काम करूंक जाय हर एक दिसा हर एक पिडेच्या वेळा हर एक कश्टाच्या वेळा अर्गा तुका थँक्यू म्हणूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू सुकण्यान सुरू केलें हर एक दिसा थँक्यू लॉर्ड अर्गा तुका बापा अर्गा तुका जेजू कंटिन्यू म्हणून सुरू केलें. म्हणजे दुसऱ्या दिसा हे सुकणें आनी पिड्यान पडलें. तिसरे चलोवंक जायना जालें. चवथे दिसा मरणाच्या तणीर म्हणल्या बरी पडोवंक सुरू जालें. जाल्यार थंय ते म्हणा लागले अर्गा तुका वॉट एवर म्हज्या जिवितांत जालें कितें आयलां सगळ्याक हांव तुका अर्गा दिता. तशेंच 5-6 दीस पाशार जाले. पिडा ताची वाडली. 7व्या दिसा म्हज्या मळबार ताणें पळयलें मोड. म्हज्या मोगाचें न्हू पावस आयिल्लो येवंक सुरू जाल्ल्या बरी ताका दिसलें. मात्र न्ही 2 दीस पावस येवंक सुरू जालो. मात्र न्ही ताका उदक मेळ्ळें घाण मेळ्ळें. म्हज्या मोगाचें सगळें ग्रीनरी त्या सुवाते मरुभुमींत विस्तरूंक सुरू जाली. ताची पिडा होगूर हळुवायन बरी जावंक सुरू जाली. ताची गेल्ली पांकां येवंक सुरू जाली आनी उबोवंक सुरू जालें खेळोवंक सुरू केलें नाचोवंक सुरू केलें. ह्या सुकण्यान म्हज्या मोगाचें न्हू पारवो परतून सरगार वता आसतना वाटेर हे सुकणें पळयता आसतना पारव्या अजाप जालें आनी दुता लागीं वचून म्हणलें की तेणें आंजपुडव्या लागीं तुवें म्हळें 10 वर्सां की ताची पिडा आसा
एक हप्त्या भितर 10 दिसा भितर हे सुकणें हसता नाचता एकदम हॅपी जावन आसता सगळें ग्रीनरी अशें कशें ताकाच ताणें म्हणलें की तेजी सिट्युएशन बदलाचें जालां तेजे सगळे नेगेटिव्ह ताणें सोडले हर एक कश्टाचे अर्घा तुका म्हणलें मोरच्या टायमार अर्घा तुका म्हणलें लास्ट स्टेजीर अर्घा तुका म्हणलें हर एक अर्घा दिता आसतना सगळे तेजे नेगेटिव्ह गेले ते जिवितांनी पॉझिटिव्ह म्हळ्यार हे बरोसो उद्योग लागलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज सुतार म्हणटा की साम 84 वर्स 10 तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडचो 1000 दिसा परस चड बरें हर एका दिसा देवाच्या आंगणांत आमी रावया देवाक अर्घा दिवया देवा स्तुती करया देवा होगोळसया त्या खातीर देवाचें उतर आमकां वर्ती भासोवणी आज म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या शुक्राच्या दिसा जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 4 11ची वळ अशें म्हणटा आनी अस्तामतेक व्हडल्या दर्या पर्यंत विस्तरलेलो प्रदेश तुमचो जावंक जाय परतून म्हणटा आनी अस्तामतेक व्हडल्या दर्या पर्यंत विस्तरलेलो प्रदेश तुमचो जावंक जाय वर्स 5 तो जिवंत आसा सर कोणूच तुज्या विरुद्ध रावंक शकचो ना म्हज्या मोगाचें न्हू हे सुकणें हर एक कश्टान देवाक अर्घा दिवंक लागले म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या हर एक कश्टां हर एक समस्ये हर एक दुखा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस थँक्यू जिजस आज रिपोर्ट समना थँक्यू जिजस हे जायना आमकां थोड्या दिसांनी आमच्या भितर बदलावण येवंक सुरू जाता कित्याक जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 म्हणटा की तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुज्या विरुद्ध रावंक शकचो ना जशें हांव मोइशे सवे आसतो तशें हांव तुज्या सवे आसतलो हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना म्हणली बसोवणी आज आमी थीर कंदुरी 5 पटी 10 पटी वाचता खंयचे जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 10 टायम वाचा म्हज्या मोगाचेर दीस आयचो तो सोमी चलोवन व्हरूं दी राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी तुवें हाताखालच्या हर एक कामाचेर आशिर्वादीत करूं दी पवित्र आत्म्यान म्हाका तुका भरूं दी दैवीक ज्ञानान तो म्हाका तुका भरूं दी मात्र न्ही सगळ्या वायट तावन तो आज म्हाका तुका निवारून दी म्हज्या मोगाचें एक आमचे दोळे धांपया मोगाळा बापा ह्या सकाळच्या वेळा आयसीयूंत आसता वेंटिलेटर आसता बरोच सांडल्या पातयेनी सांडल्या प्रत्येक दंड हळटल्यांक चंचल जाल्ल्या हर एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता बापा जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 उतार तुज्या म्हणटा की तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावंक शकचो ना वय बापा आज तेंते सावा अडकळ्यो अडचण्यो सगळे आमकां सोड नसून दी बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर पवित्र आत्म्यान आमकां भर दैवी शक्तीन तूं आमकां भर बापा आज मागता निराश जाल्ल्या दंड हळटल्या हर एकल्या बाबणेची तुजी दैवी सकत वतय बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर ध्यानान बोर सगळ्या बंदकांनी बंद हाडता सुटका आनी सोडवण लाभय तुज्या दैवी शक्तीन तूं आमकां बोर आशिर्वादीत कर अनॉइंट कर आनी ब्लेस कर सगळ्या वायट तातून आमकां निवार हो दीस जावं दी आशिर्वाद आसो जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां सुटका आनी सर्व प्राप्त जावं दी ह्या दिसा सगळ्या बंदकांनी आमकां सुटका प्राप्त जावं दी म्हणून सोम्या तुज्या नांवान आज मागता आमेन तुज्या मोगाचें न्हू अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे फाल्यां सोनवार स्लाव लंडन सकाळ 9 वरां तावन 1.5 वरां पर्यंत विशेष कन्वेन्शन लंडन आसा जाण एकली ह्या व्हडा संख्यान तुमी रजिस्ट्रेशन करूंकूच जाय करूं ना आतांच तुमी रजिस्ट्रेशन करा हांगा लिंक धाडटा रजिस्ट्रेशन करा देव तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी बेसांनी भरूं दी सोमारा दनपरा लायव्हाचेर एक विशेष मांडावळ म्हणजे सोमारा दनपरा लायव्हाचेर 2:45 to 4 o'clock विशेष मांडावळ हांवें तुका पळयला सुटके खातीर त्या दिसा विशेष तर मागतलें हांव म्हज्या मोगाचें न्हू तशेंच बुधवारा सकाळीं 5:30 वरां तावन ब्रेस्तारा सकाळीं 5:30 वरां पर्यंत 24 hours ह्या चॅनलांत विशेष आराधना आसतलें विशेष 24 घंटे म्हज्या मोगाचें त्या राती होल नायट मागणे जेरिको नायट त्या खातीर सुखान आसतना तुमी वेळ काण दवरून तुमच्या घरांत मोबायल ऑन दवरून 24 घंटे आराधनान भाग घेवया हर एक वायट सगळं आमकां सोड नसून दी देवाच्या उतरांत आमची कुटुंबां बळवंत जावं दी आमेन म्हज्या मोगाची अनाउन्समेंट ऐकया लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात फाल्यांच्या दिसा म्हयन्याच्या दुसऱ्या शुक्रारा विशेष आराधन 2:45 to 4:15 म्हणसर डिवायन मर्सी चर्च मीरा बायंदर ह्या सुवातेर आसतले जण एकल्या भाव भयणाक डिवायन मर्सी चर्च मीरा बायंदर एक विशेष वोत्त्याचे आपणे जावन आसा मीरा रोड बायंदर आनी नियर बाय सुवातेर रावतेली लोकां हे ह्या व्हडा संख्यान
आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. There will be a Konkani Bible Convention and Healing Service on Saturday, 13th of September from 9 a.m. to 1:30 p.m. This convention will take place at Slough, UK. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Norona, Brother Prakash D'Souza and other priests will be present for this convention also. To register for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. For further details, kindly contact 074747 I'll repeat, for more details, kindly contact 074747 Come in large numbers and experience the blessings of the Lord. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th and 21st शुक्रार सोनवार आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्वेंशन आनी हिलिंग सर्वीस आसतले. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर नुएम गोवा. वेळ जावन आसा 2 वरां 7 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश एंड टीम तशेंच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश आसतलें. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24, सप्टेंबर 21st, 22nd, 23rd, 24th 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळतावन एकले बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका 7-8 म्हयन्यांतून कठीण पायदूख आशिल्लो. कितले वकात केल्यार ते गूण जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकारिस्तांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू मार्फत म्हज्या पांयांची दूख संपूर्ण गूण त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17:14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. मुर्डेश्वर तावन एकले बायन आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेक कठीण पोटान दूख आसली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. कितले वकात केल्यार ताची पोटान दूख गूण जायनातली आनी डिवायन मर्सी पंगडाचे दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार 3 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी येवकारिस्तांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू मार्फत म्हज्या दुवेची सगळी पोटान दूख गूण जाल्या आनी आतां तें भलायकेवंत आसा. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6:4 परतून हे सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो घोव बोटेर काम करनासलो आनी ताका व्हडली बोट मेळिल्ली आनी तातूंत ताका काम चड आशिल्ले द्वारे तो मस्त कश्ट नासलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या घोवा खातीर उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत 3 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान म्हज्या घोवा खातीर हांव मागून आसली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या घोवाक
काम उणें जावन तो आतां बऱ्या रुतन काम करनासा. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक तकलेल्यांक हांव नव्या जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्लेल्यांक हांव दादोशी करतलो. प्रेज द लॉर्ड. सावंत वाडीतावन एकले बायन आपल्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या एका भुरग्याचो कुमगार आनी एका भुरग्याचो क्रिसमसचें कार्य आसलें आनी तें दोनी कार्य बऱ्या रुतन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसारनासली. मात्र न्ही, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागोनासली आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या दोगांय भुरग्यांचें कार्य बऱ्या रुतन जालां. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7 and 8. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल.